Fisheries Minister Nilkant Halankar said the Pollution Control Board has been directed to inspect the fish deaths at Mala Lake and submit a report. Based on the findings, concerned authorities will be instructed to take necessary prevention action. पयलीं मळा हांगा पणजे मळान हांगा खुबशे नुस्तें मेले तळयेन सो तेजेर एज अ फिशरी डिपार्टमेंट म्हणून कितें नुस्तें जें ना तें उदक कंटमिनेशन जालें डेली रेगुलर पाणी फ्लो जायना तें एक जालें सेकेंड थिंग तांकां तें नुस्तें आसतालें तांकां ऑक्सिजनाची गरज आसता ती नासली थर्ड थिंग तें टायम जालो काडप आसता आनी तें उदक थंय जाल्या उपरांत तें कंटेमिनेट जालें आनी म्हणून तें जस्ट लायक चिकानी वास्को जाल्ले पळय त्या प्रमाणे हांगा जालें आमी आतां पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक हाजे कडेन रिपोर्ट मागला थंय म्हणजे धाडला इन्स्पेक्शन करून तेंच्यांनी सांगल्या उपरांत आमी तें PDA जावं ती प्रॉपर्टी ती PDA कडेन PCP तांकां बरोवन तेजें कॅर घेवपाचें तांकां WID जेन्ना हे 50 करोड मोडून जेन्ना सगळें हे केल्लें ब्युटिफिकेशन केल्लें तेन्ना तुमकां डिपार्टमेंटाक सांगून नाशिल्लें नाल्यार तुमी कन्सल्ट करून नाशिल्लें ते आमकां लागना कारण म्हटल्यार तुमी वाटी बिटी सारक्यो आसा काय म्हणून डिपार्टमेंट WID कितें लागता हय ते लागता साधारण डॅम लागता म्हणून आमी सांगून नुस्तें घालता सो इट इज प्युअरली WID आमी ते नुस्तें कितें आसा हेचेर आमी पडना पूण कांय गोश्टी आमचे टॅक्निशियन तांकां जाय ना कितें मार्गदर्शन जाल्यार आमी सांगता तशें बरें उदक आसा सालावली आसा बाकीच्या डॅमार तेन्ना बारीक नुस्तें आमी व्हरोन सुद्दां काम करता